येवकार हांव जवाहर बर्वे. घेवयाच्या पालिका आणि पंचायत पोटवेंचणुकांच्या निकालांचेर आणि दिसभर घडिल्ल्या घडामोडींचो नियाळ. मडगांव पालिके खातीर सांजे 4 मेरेन 61.60% मतदान जालें. 40,908 मतदारांनी मतदान केलें. 20,206 दादल्यांनी जाल्यार 20,702 बायल मतदारांनी मतदान केलें. 25 प्रभागांचे मडगांव पालिके खातीर मतदानाक सुरवात जाली. मतदाना खातीर सकाळ सावन बरो प्रतिसाद मेळिल्ल्याची दिश्टी पडली. Following all COVID guidelines, precautions and SOPs, I voted for a future ready fatherhood. एक्सपेक्टेशन किती आहे? आमचे एक्सपेक्टेशन आहा की लोक जे सगळे भायल्याचे जाल्यार आमकां खात्री आहा की लोक आज ही जी आमकां पॅन्डेमीक आसा ही पॅन्डेमिकाक फेस करून पसून लोक आज एक कॉम्प्रिहेन्सीव डोज, फर्स्ट डोज ही पॉलिटिकल पॅन्डेमीक जी 2019 गोंयांत ही पॉलिटिकल पॅन्डेमीक घरात हाडपाक पयलो डोज वॅक्सिनाचो आज घेतलो ही म्हाका खात्री आहा आनी फातर्डीच्यान सुरवात केला. सर चेंजीस जातले दिसता तुमकां? पयलो डोज आज, दुसरो डोज एसएनडीचे टायम, ताजे मागीर सगळे म्युटंट स्ट्रेन्स जे आहा त्या बीजेपीच्या भायरसाच्यो सगळ्यो ना दुच्छाद जातल्यो आनी गोंय एक गोंयकारवादी सरकार मेळटलो सावंतवाडीच्यान. आणि हांव विजय सरदेसाय पॅनलांतले कॅन्डिडेट. सकाळच्यान आमी सगळ्या बुथा कडेन भोंवता पळयला, बरो रिस्पॉन्स आसा. लोक बरे भायर सरला सकाळचे. पयलींच लायन सगळ्यांनी करून दवरलेली आनी सगळे आमचे ते घोराचे पयल्या वोटींग मारून चडशे पण चालू आसा तेंचे स्लो चालूच आसा. बरो आसा रिस्पॉन्स. तुझे तो लास्ट टाइम वॉर्ड नंबर 9 ना तुझे, आता तो वॉर्ड नंबर 12 लोकांनी तुका एक्सेप्ट केला न्हू? पळय, वॉर्ड नंबर 4 असलो वॉर्ड आसा ज्या वॉर्डान सरान खुबशे डेव्हलपमेंट केला. तूं विजय सरदेसायच्या पॅनलांतले म्हटल्यार सगळ्या लोकांनी म्हाका एक्सेप्ट केला. पयलीं जातालें कितें, लेगसीच चलताल्यो. एक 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 राजकारण्या फाटल्यान तेजी बायल किंवा चली किंवा जावय अशेच पद्दतीन चलो जातालें. सो एक नवो पायंडो घालपाचो म्हणून एक प्रयत्न चल्ला की एक रिपोर्टर रावलो न्ही जाल्यार सुजाण आसतलो की ताका ही नोज हाव दीस म्युन्सिपालिटी फंक्शन्स. दॅट वॉज द एंटायर आयडिया. I wanted to make sure that somebody who knows how the municipality functions reaches here, does some justice to the job, and then after 5 years he goes back to what he is doing. So that is my plan actually. म्हाका 5 वर्सां उपरांत म्हाज्या फॅमिलीक घालपाची इच्छा ना. राजकारण न्ही, नगर सेवा करपाची इच्छा आसा. सो नगर सेवा करतलो आनी लोकांक दाखयतलो. तेजे फुडलें मागीर सगळें दामबाबाच्या हातान आनी लोकांच्या हातान, मतदार राजाच्या. आज वोटिंग लोक बरो भायर सरून आयला आनी लोकांनी उमेद दाखयल्या आनी म्हाका पयल्यार बरो सारको बरो नीट दाखयला आनी बरो म्हाका एक कॉन्फिडंट आयला की मुगेल जाता हांव जिखता. सो खरें लोकांनी म्हाका लागून लोक भायर सरून आयल्या आनी दे वॉन्ट लायक मी बरो एक काम करपी आनी डेडिकेट आनी लोकां पासून पावपी. कित्याक लास्ट हांवें खूब वर्सां काम केलें आनी पॉलिटिक्स करून आसलें, लोकांनी काम चालू दवरलें आनी आज म्हाका दिसता तेजे म्हाका पावती मेळटा. सो आय विल थँक ऑल द पीपल. एक नंबर आसा चड करून कित्याक लोकांक गमन येयल्ले की हे पॅनल लास्ट टायम अलायन्स म्हण जे केल्ले तांकां परतून एक चान्स दिवन कांय फायदो ना. कित्याक लास्ट टायम तांकां सगळ्यांक रिजेक्ट करून तांणी तांकां दिल्लें कित्याक बरें जातलें म्हण मडगांवचें. पूण त्या टायमार इतली मेजॉरिटी दिवनूय बी कांय दिवपाक शकले ना ते, कांय दिवपाक शकना ते. आनी फायनली लोकांक दिसून येयलें कितले स्कॅम जाले ते लास्ट 5 वर्सां. आनी त्या कारणाक लागून हांव इंडिपेंडंट पॅनल जो घातला
along with Citizens for Sanskrit, Goa with Love and other organizations, आमकां जो सपोर्ट मेळ्ळो आहा तो इरिस्पेक्टीव ऑफ एनी पार्टी एफिलिएशन. आमकां जो सपोर्ट आसा तो सगळे पार्टींतलो लोकांचो येयला. कित्याक आमी एक इंडिपेंडंट पॅनल घातलो. सांगपा म्हळ्यार म्युन्सिपालिटीक पार्टी हें करून घालप म्हळ्यार रॉंग आशिल्लें. आनी त्या टायमार लोकांनी ऑलरेडी एक्सपिरियन्स केल्लें आहा लास्ट टायम कशें जाल्लें तें. सो त्या कारणाक लागून आमकां ते भाशेन चड हें मेळ्ळो सपोर्ट मेळ्ळो. आनी चड करून जे इश्यूज कन्सर्नींग टॅक्स एन ऑल त्या कारणाक लागून आमकां आनी तितलो एक्सेप्टन्स मेळ्ळो. Due to this pandemic, the response is very low, but during the campaigning period, it was very good, and I wish the people come out this way only. So now only wishing that the words come into reality. Thank you. तुमकां दिसता तुमी विन जातले म्हणून? Yes, according to the support I have seen during the campaigning, I think I will. Today the voting has begun. It's an auspicious day. Also the birthday of one of my volunteers. So I have already voted, and there are other people also we have kept our team to have staggered voting so that people are available at all times. And here I'm just inspecting the arrangements also, because I just dispersed one person from Goa forward who was trying to tell people, I think. So I just got him dispersed, and things are looking good. People are smiling, and I think it's a good day. And we are expecting that things are now going to be better for the people of ward number 3. There is fear of COVID. People I do not want to push them, because it really does depend on them whether they will be choosing. Of course it is health, but health can also be there when you come to vote. So health versus electoral duty, what they will do. But I have consulted them, and I have told them that the reason why we have 3 booths and they are very far from one another, there is social distancing, there are markings also. So people can definitely come out and vote. Just do one thing, don't put your hand on your face, everything else is fine. No hand on face and you will not get COVID. म्हणजे हांव पावरफूल प्रोजेक्ट हाडून ती गोष्ट वेगळी. नंबर 1, तूं 17 मंत्री, तूं 18 मंत्री, तूं 19 मंत्री, डेप्युटी सीएम, सरकारांतलो व्हडलो भागीदार. आतां खंयच्या तरी प्रोजेक्टाचें नांव सांग पळय हाडयला तो, म्हणजे तेजी बुन्याद घातल्या, प्लिंथ जाला, फर्स्ट फ्लोर जाला आनी हांवें हाडयला. म्हणजे कितें रे, अजुनूय पिशेपणां, अजुनूय लोकांक उल्लू समजता. प्रोजेक्ट खंयचो हाडयला, बरें खंयचो तरी ब्रिज बांदता आनी तो अर्दो कुटो उरला आनी तो दामून हाडयला. बाबा खंयचो तरी बाबा रोड बांदता नवो, तो मदीं अर्दोच जाला आनी अर्दो दामून हाडयला. कोणाक फटयता? ओके. बुद्दू ना सगळे मडगांवकार. मठकराम मस्त शाणे, इंटेलेक्च्युअल आसा, शिकल्यात. अनेक लोकांनी ताका मदती केली. त्या मदत केल्ली त्या लोकांक पेंट मारले, ताचे पयशेय घेतल्यात. तरी बरो दिसता. मडगांवकारांनी जो रिस्पॉन्स म्हाका दिला, हातूंतल्यान एक क्लियर जाता की मडगांव सिवीक एलायन्स ही पूर्ण बहुमतान नगरपालिकेन सत्तेर येतली, ह्या बद्दल इल्लोय दुबाव ना. बीजेपी गव्हर्मेंटाच्या अस्ताक मडगांव शहरांतल्यान सुरवात जातली अशें म्हाका दिसता. दीस इनसेन्सिटीव अँड इररिस्पॉन्सिबल गव्हर्मेंट मस्ट गो अशें लोकांचें मत आसा. पळय, पुलिसाच्या बळाचेर धमकी दिवन आमच्या कार्यकर्त्यांक सतावपाचो प्रयत्न जालो, पण आमचो खंयचोच कार्यकर्तो ताका बळी पडलो ना. राती सुद्दां आमच्या एका कार्यकर्त्याक डिटेन केलो अर्दवर. म्हणजे अशा परिस्थितीत सुद्दां आमच्या कार्यकर्त्याचें मॉरल हाय. आनी ह्या दामबाबाचें स्थळ, ह्या दामबाबाच्या स्थळार दादागिरी चड दीस चलना. जे दादागिरी करताले ते सगळ्यांक दामबाबान तांची जागा दाखयल्लो आसा. आनी म्हाका खबर आहा, ह्याय खेपेक ज्या दादागिरी करतात दामबाबाच्या स्थळार तांकां दामबाब तांचें स्थान दाखयता. हांव सगळ्या मडगांवकारांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. इतली परिस्थिती वायट आसा, कोविडाच्या पॅन्डेमिकांतल्यान सुद्दां लोक भायर सरल्या आनी लोकांनी वोटींग केलां, म्हूण तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. सर, वोटींग सध्या ओन्ली 20% जाल्लें आसा. जातलें वोटींग म्हज्या मतान, वाडटलें. सुरवातेच्या काळात अशें आसतालें 20-25% आसतलें. हांव एक्सपेक्ट करता 55 to 60% जातलें. अंटोवर इन्सिडंट खंयच जावपाचें ना. अंटोवर इन्सिडंट बेश्टें वातावरण तयार करता. म्हणजे हांव आतां हाजे कडेन फातिमा कोना कडेन हांव खंयच हातूंत बुथां भितर वचूना, हांव खंय बुथाच्या भायर उबो रावना. हांव फक्त विजीट केलें आनी हाडलें. डेप्युटी चीफ मिनिस्टर थंय येवन फातिमा कोणाच्या भायर तुमी पळयला आसा. हांव मिनिस्टर कॅन कम एंड स्टँड आउटसायड द बूथ. आनी पुलीस ताका काडपाक म्हणून कॅन्डिडेटा धांवन येता. आमगे कॅन्डिडेटा धांवन येता. हांव आयलो मागीर विचारपाक ताका कितें काय. कॅन्डिडेट एंड इलेक्शन एजंट आर अलाउड टू एंटर द बूथ. इट इज द
prerogative of election agent and the candidate. They cannot be asked not to enter the booth. हे ज्या पद्धतीन ते चलना तशेंच मोती नगराचेर केन्नाच प्रॉब्लेम जावना इलेक्शनाक पिसफूल. हांव गेल्लो वयर सगळे SP सुद्दां वचून पळोवन आयलो. SP गेल्लो, DSP गेल्लो, सगळे गेलो. एका सायडीन ते घरांत नासतना कोण तरी फोन मारता, पुलिसाक आपयता, बेश्टे पुलीस येता. This is what misuse of police power. हे Sir- ते ह्या स्थळाक टिकना. सर तुमकां अशें दिसता की प्रिजायडींग ऑफिसर आहा ते हें करता मिसयूज करता. सगळ्यांक प्रेशरायज करता ते. अफसरांक प्रेशर करता. पुलिसांचेर प्रेशर घाल, हाचेर प्रेशर घाल, तांचेर प्रेशर. इवन प्रिजायडींग ऑफिसर आहा तेच कॅन्डिडेट भितर वचून दिना. कॅन्डिडेट हांव तो वचून सांगलें, ताका सांगलें पळय हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयलो, तिकाय सांगलें ऑब्जर्वराक सांग. तो म्हणटा येस कॅन्डिडेट्स आर अलाउड इनसायड. कॅन्डिडेट इलेक्शन एजंट आर इनसायड. रूल म्हणटा रूल तसो आमचो रूल खबर आहा. बेश्टें तांकां सांगा ताका भायर धाड, भायर धाड. कोण भलतेच येता, तांगे मनीस येता आनी रावता. अशें चलना न्ही. हांगा मेळ्ळो SP बी DYSP मेळिल्ले. तांकां सांगलें हांवें युअर ड्युटी टू सी दॅट देर इज अ लेवल प्लेइंग फील्ड. वी आर नॉट आस्किंग फॉर इट. लेट देर बी अ लेवल प्लेइंग फील्ड. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान कृष्णा नायक. म्हापसा नगरपालिकेतले आपापले प्रतिनिधी वेंचून हाडपा खातीर त्या त्या प्रभागातल्या मतदारांनी आपापले सवडी प्रमाण हजेरी लायली. हांगाची बायलां उमेदवारां मदीं मात जिखून येवपाचो आत्मविस्वास दिसून आयलो. पूण हांगा 68.57% मतदान जाल्लें दिसलें. आणि आता 5 पर्यंत वेळ आसा. सो लोक येता मारीत आसा चालू आसा. सो म्हाका दिसता हांव येतलें विन जातलें अशें दिसता म्हाका. एक 600-700 रुपया. आता पर्यंत कितले वोटींग जाला, कितले पर्सेंट? एक 60 जाला. 60 जाला. तूं कितले एक्सपेक्ट करता, कितले पर्सेंट जावं शकता? अंडर कोविड-19 ताका लागून मातशें चड जावची ना. एक 80% जावं शकता. रस्त्याचे काम उदक रोड आतां सकाळच्यान 8 जायसर ते जाला पळय प्रोसेस आतां बरो आहा. एका वाटेन 170 जाल्लो आहा एका बुथार बूथ नंबर 16 आनी बूथ नंबर 15 आतां 80 पर्यंत जाल्लेली आसा. सो लोकांची पयली अजून लायन आसा. बरो प्रतिसाद आहा. म्हाका दिसता वोटींग पर्सेंटेज बरी जातली हांगासर. आनी हांवें अपील करता लोकांक आनी तुमच्या जरी हांव अपील करता की चडांत चड लोकांनी भायर सरपाचें आनी वोट करपाचें. कॅन्डिडेट वॉर्ड नंबर 6 डॉक्टर नूतन दत्ताराम बिचोलकर. आज या मतदानाच्या निमतान सगळे हांगासर तुमी पळयल्या मतदार हांगासर येयल्ले आसा. उत्स्फूर्तपणान कोविडच्या हितून सुद्दां सगळे प्रिकॉशन्स घेवन कित्याक तर मतदानाचो आपलो अधिकार आसा ते सगळ्यांक तेची जाणीव आसा. बदल घडोवन हाडूंकूच जाय आनी त्याच्या खातीर आपलो उमेदवार निवडून हाडपा खातीर आज मत दिवपा खातीर आज सगळी मंडळी हांगा येयल्ली आसा. सकयल तरी विचार करूनच प्रत्येक जण आपले मत घालतले हितून कितें वादूच ना. आनी म्हाका दिसता संतपणान सगळ्यांनी आज मतदान केल्लें आसा. सगळ्यांची साथ बऱ्या भशेन मेळिल्ली आसा. आतां पर्यंत तरी मतदान म्हाका दिसता खूब बऱ्या भशेन जाल्लें आसा. स्मूथली प्रोसेस इज गोईंग ऑन. थँक यू फॉर ऑल द अरेंजमेंट वॉट एवर द टीम वर्क दे हॅव गिवन.
आणि लोकांची साथ आणि प्रत्येकाने घरांसून भायर सरून हांगासर दिल्या बद्दल सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. आतापर्यंत जे जाल्ले आसा अजुनूय लोक येवपाचे आसा. वेळान म्हणटा तशा गटागटान ते येतात, कित्याक जशी जशी हांगासर गर्दी जावंक फावना याचो विचार करून. पण तितकेच म्हत्वाचें हे मतदान आसा. डॉक्टर ह्या नात्यान जर पळोवपाक जाय तर पयली गोष्ट म्हणजे त्यांचो भंय एक आसलो की मतदानाक भायर सरपाचें म्हणजे एक्सपोजर टू द प्रॉब्लेम्स. पण ताका जेन्ना एक कॉन्फिडन्स लेवल येता, कित्याक शेवटी कोरोना प्रॉब्लेम जो आसा ताका आमकां फेस करूंकूच जाय. विथ प्रिकॉशन्स वी हॅव टू मूव अरावंड. जेन्ना हो कॉन्फिडन्स लेवल घेवन तुमी भायर सरता तेन्ना मुख्य म्हणजे तांकां वेवस्थीत पद्दतीन थंय पर्यंत पावले काय ना वेगळ्या पद्दतीन तांकां सिनियर सिटीजनांक भितर घेवप, सगळी प्रिकॉशन्स घेवन जेंकां कोमॉर्बिड पीपल आसा तांकां टोटली आयसोलेटेड दवरून आमकां त्या भितर पावोवपाची सोय केल्ली आसा. थोड्यांचे प्रॉब्लेम्स आसा तांकां व्हिलचेअराच्या पत्तान आमी हांगासर सगळे तेची सोय केल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता हे आमचे जे सिनियर सिटीजन्स आसा जे आतुरतेन ते वाट पळयत आसता की कितें तरी हांगासर बरें कार्य घडचें आनी तेंची साथ हे यंग जनरेशनाक त्यांनी दिल्ली आसा. तेंचे एक खरें एक म्हणटा तशें आदर्श म्हणून आमी तेंचे कडेन पळयता की अशा हितूनसून सुद्दां सगळ्यांचे मत आणि स्वतःचं सेल्फ कॉन्फिडन्स घेऊन हांगासर ते आपले मत घालपाक येयल्ले आसा. तुम्ही जर पळयशे ते सिनियर सिटीजन सकाळी 8 पासून हांगासर सुरवात जाल्ली आसा आनी तेंच्यांनी येवन हांगासर मतदान केल्लें आसा. I am independent candidate, Veera Vaman Pandit. So this is 204 Dangi colony. आणि ऑलमोस्ट 22% झाले वोटिंग आतापर्यंत. आता टाइम कितलो जाला? नियर अबाउट 11 जातली. हय आर यू सॅटिस्फाईड? या व्हेरी मच. कितले होप्स आहा तुका? आय एम कॉन्फिडंट? 70%. मुरगांव पालिके खातीर सांजे 4 मेरेन 60.67% मतदान जालें. विशेष म्हटल्यार जाणट्यांनी आनी कोविड पेशंटांनी मुजरत हजेरी लायत मतदान केलें.
आयज म्हाका बसपाक कितें दिसलें, कित्याक आमच्या वाड्यार कांयच काम जालो ना. तेका लागून म्हाका सगल्या लोकांनी म्हणलें तूं बस, आमी तुजे बारा हाय. आनी हो लोक आयज जितले कोवीड देखून आसतना लोक आयकता पॉझिटीव केसो जायती मेवताय म्हण, तरी पूण लोकांक म्हाका जाल्यार आयज दिसता वोटींग जालें ते भाशेन लोकांक जाय चेंज जालोले. हेजे पोन्नी पळय कोण कावन्सिलर आहाय, ओल्ड कावन्सिलर आहाय, तांकां चेंज करपाक कोत्ताय. आनी म्हाका दिसता चेंज जातोले. जे भाशेन लोक आयज भायर सरला, कोवीड आसतना देखून भायर सरला, डेफिनेटली 100% चेंज जाता. उमेद दिसली कित्याक आमी मातशे टेन्स जाल्ले कित्याक कोविडा खातीर, पूण लोकांनी बरो उत्सव कसो जालो, एक फेस्टिवल कशे लोक येयल्या आनी बरें दिसलें. लोकांकूय खबर आहा कित्याक गोश्टी बऱ्यो घडपाक जाय म्हणून लोकूय भायर सरल्या. आनी हांव आशा बाळगता की लोक जेणी कोणी काम केलां तेकाच निवडून हाडटले अशी आशा बाळगता. एक्चुली इतलो व्हायरस स्प्रेड जाला तरी सुद्दां लोकांक एक उत्सूक आहा की बऱ्या कॅन्डिडेटाक जिखून हाडपाचे. आनी म्हाका दिसता लोक खंय तरी भायर सरतात. लोकांक उमेद आहा, इवन ओल्ड एज आहा, 81, 92 सुद्दां म्हाज्या बुथांतल्यान एक बायल येयल्या वोटिंगे खातीर. खरेंच तर तांकां सल्यूट करपाचें. ते खंय तरी तांकां बरें जावंक जाय म्युन्सिपाल्टी, ताका लागून ती भायर सरतात. तशेंच म्हाका दिसता ह्या म्युन्सिपाल्टीन लोकांनी बऱ्या कॅन्डिडेटाक वोट मारपाचें आनी जिखून हाडपाचें. जो कोण काम करतलो ताका रिस्पॉन्सिबल करून वोट करपाचें. ज्या फोर्सान सगळे लोक भायर सरलेले आहा, आयज अशें दिसूंक येता की लोकांक खरेंच मनासून चेंजीस जाय. कोरोनाचो येदो व्हडलो डेंजर सिट्युएशन आसतना सुद्दां लोक सगळे कोरोनाक मात दिवन घरासून भायर सरल्या फक्त मुरगांवान चेंज हाडपाक. ते आयज दिसून येता. आनी ज्या प्रमाणे लोक भायर सरला त्या प्रमाणे अशें दिसता की 100% मुरगांवान चेंजीस बदल घडपाचो आहा आनी तो घडटलोच. तुमी लोकां कडेन तरी पूण एक विनंती करता की कोरोनाचो टायम आसा, तुमी जशे भायर सरल्या तशेंच तुमी सेफ्टीचेर सुद्दां मातसो ध्यान दिया, वोट करा. आनी जे कोण येवंक ना वोटिंगेक तांकांय रिक्वेस्ट करता तुमी भायर सरा, या वोट करा. हे आमच्या भुरग्यांचे फ्युचरा खातीर तुमी भायर सरपाची आयज गरज आसा. आनी म्हाका दिसता आयज ज्या प्रमाणे वोटींग जाला त्या प्रमाणे मुरगांवान चेंजीस जातले.
you. केपें पालिके खातीर 4 मेरेन 74.88% मतदान जालें. 8,908 मतदारांनी सांजे 4 मेरेन मतदान केलें. तेतून 4,124 दादल्यांनी जाल्यार 4,784 बायल मतदारांनी मतदानाची कर्तव्य पूर्तताय केली. आमच्याच पॅनलांतले उमेदवार वेंचून येतले असो विश्वास उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकरान उक्तायलो. आमच्याच उमेदवाराक आव्हान दिवपाक विरोधकांक कांय जाग्याचेर उमेदवारूच मेळ्ळे नात. अशे परिस्थितीत ते कितें जिखतले असो बाबूचो खोचक प्रश्न. पळयात. 13 प्रभागांचे पालिके खातीर भाजपा पुरस्कृत पॅनल आणि काँग्रेस पुरस्कृत पॅनला मदीं सरळ लढत आशिल्ल्याचें दिश्टी पडटा. दोनूय पॅनलांच्या उमेदवारांनी 13च्या 13 प्रभागांनी जिखपाचो हावेस उक्तायलो. कशें चलता? दिसता की हे पार्टी युनायटेड फ्रंट ऑफ केपें तांकां बहुमत मेळटलें अँड वी आर रेडी टू फॉर्म द नेक्स्ट केपें काउन्सिल अँड Congress leadership, we will definitely form the new next council of Kepen. We are pretty much sure. But आता जाल कितें अशें आमकां रातीको थोडे विडियोज आहाय आनी क्लिपूय आहाय की वॉर्ड नंबर 7 आमगे कोण सपोर्टरान तेंगे मनशांक रातीको पयस दितासून धुले पयस वाडटासतना आनी आमचेर भरपूर तेमी त्रास केले आनी आमगे केन्ना घराक येवन आमगे एक सपोर्टर येवन धमकी दिली. आमकां त्या मनशाचें नांव आसा आनी आमकां एक डिस्कशन करतासून तो विडियो लयत आहा. सो अशें केपें हिंगा सद्या चलता. मनी पावर जाला आनी मसल पावर and particularly in ward number 7 and 6 lot of muscle power has been used. So असं जाला. So तरी पसून आमी लोकांचेर विश्वास आसा, देवाचेर विश्वास आसा. केप्यां लोक बरे आहा ते वेंचून काडलो आनी केप्यां पासत दोदारकेचे पासत युनायटेड फ्रंट ऑफ केपें आमगे कॅन्डिडेटान वेंचून काडले असो म्हाका विश्वास आसा. करपा पडटा हांगा लोकांक. मेन ती मुळे हे सारखे तेमी ऑर्गनायज करना. मेन ती मुळे कोरोना व्हायरसा लागून हे सोशल डिस्टन्स दवरपाचे हे सोशल डिस्टन्सिंग ना कित्याक मेन कारण पेंडला लागून लोक सगळो वता आहा हे गोडीन पडलेले जबाबदार कोण त्याक लागून सोशल डिस्टन्सिंग उरपा शकना कारण हिंगा सावडी ना लोक तकलेलो आहा कितलो आनी वोटींग भितर बूथ खाली एकूच बूथ आहा ते 2 पिवन दवरले जाल्यार वोटींग फास्ट जाता आनी मुवमेंट आमकां फास्ट मेळटा इतले म्हणून हांव सगळ्यांक देव बरें करता. ह्या पॅन्डल कित्याक अशी घालपा जायना की घालना ते कित्याक इतलो पयसो खर्च करता गव्हर्मेंट. तेच म्हणटा इतलो पयसो खर्च करून देखून आमकां गव्हर्मेंट आमकां तरी हे भाशेन प्रिविलेज दिना आमकां तरी वता धोवता हेज मुखार आमकां पडले आमी आतां वोटींग जाल म्हणटरी आमी कोणा निवडायन हाडपाचो कोटले. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव एंडी फर्नांडीस. आज आमी आसात केपेंचे जे म्युन्सिपालिटीचे इलेक्शन आसा तेचे चालू आसा. सकाळी 8 कॉमेस जाल्ले ते अजूनही चालू आसा. आतां म्हणल्यार जवळ जवळ 22% हांगा वोटींग जाले कडेन आसा. पण लोक हांगा खूब येयीत आसा. पूण आमचे फाटल्यान जर आज हांगा पळयतात ह्या सकाळच्यान आमी जेन्ना ज्या बुथाचेर गेले ज्या वॉर्डाची हितून गेले त्या टायमार खंयच आमकां सोशल डिस्टन्स म्हणटा हांगा दिश्टी पडना. मास्क सगळ्यांनी लायले कडेन आसा पूण सोशल डिस्टन्स दवरपाक खुबशे जाण लोक फाटीं सरले. आमी म्हणटात की कोरोनाचे हांगा पॅन्डेमीक चालू आसा चड केसीस मेळटा राती कर्फ्यू लायले कडेन आसा तरी पूण हांगा इलेक्शना फुडें खंयचेच सोशल डिस्टन्स म्हण ते हांगा चल्ले कडेन ना. आतां आमच्या फाटल्यान सुद्दां तुमी पळयता कितें सोशल डिस्टन्स आसा तें हेजे वयल्यान दिश्टी पडटा. आनी दुसरी सांगपाचें म्हळ्यार लास्ट टायम सुद्दां आमी इलेक्शन कमिशनराक सांगलें की हे जे पॅन्डल आसात ते व्हड पॅन्डल घालचे कित्याक जे सिनियर सिटीजन आनी जे आतां पळय गरमी चड आसा सिनियर सिटीजन जे हँडिकॅप आसात ह्या लोकांक रावपाक एक सुद्दां जागो ना. 1-2 मिटराचे ते 3 मिटराचे इतलेच लांबेचे जे पॅन्डल आसा ते घातले कडेन आसा आनी ह्या लोकांक इतली त्रास जाल्यात की सगळी लोकांक भायर रस्त्यार रावपाक पडल्यात इतली कडक वतात. पूण सरकार हेजे दखल घेतलो काय कितें? इतले इलेक्शन कमिशनर कितलेशे कोट्यान रुपये खर्च करता पूण हो खर्च कित्याक? हे लास्ट आमचेच पयशे लोकांले पयशे पूण हो फायदो लोकांक जालना. लोकांले पयशे यूज करतात पूण लोकांक हांगा फॅसिलिटी कांयच दिलना. तिसरी गोष्ट म्हणल्यार जे कॅन्डिडेट आसात ते सगळे कॅन्डिडेट सगळी बुथाचेर भितर वचून रावतात. आज सकाळच्यान झगडीच पळयतात. हांगा खूब झगडी जातात की तूं कॅन्डिडेट तूं भायर सर दुसरो कॅन्डिडेट तूं भायर सर. ही जी आसा ही चालूच आसात. आतां पळोवया जे कावंटिंगाक जावपाचें आसा ते सोमारा जातले ते कशें जातले आनी कोणाचो रिजल्ट लागतलो हो पळोवच पडटलो. गोवा 365
खातीर केपें साकून रमेश नायक रावता. सांगे पालिकेची वेंचणुकेंतल्यान 10 प्रभागा खातीर 81.49% मतदान जालें. 2033 दादल्यांनी जाल्यार 2321 बायलांनी मतां घालपाची लागणूक दाखयली. 5342 मतदारां मदल्या 4354 जाणांनी मतदान केलें. अपर्णा प्रभुदेसायान शुक्रार सकाळींच अर्ज फाटीं घेतिल्ल्यान रुचा वस्त बिनविरोध वेंचून आयले. उपनगराध्यक्ष पदा खातीर ताची निवड जाल्या. सावित्री कवळेकर आनी भाजपा अशी 2 पॅनलां स्वतंत्रपणान वावुरलीं. वेंचून आयल्यार भाजपाक सपोर्ट करतली हय असो प्रश्न आमच्या प्रतिनिधीन विचारलो. तांणी कितें सांगलें पळयात. आय एम कंटेस्टिंग इन वॉर्ड नंबर 5. खंयच्या पार्टीचेर रावले म्हणजे खंयच्या सिटाचेर रावले? आय एम इंडिपेंडंट रावले. खंयच्याच पार्टीचेर. म्हणजे तुमकां कितें दिसता येवन खंयची BJP पार्टी येवपा जाय काय कितें अशें कितें खंयच्याक येवपा जाय आनी खंयच्याक फाल्यां तुमी आयली जाल्यार कोणाक सपोर्ट करता? सुभाषान ऑलरेडी म्हणला की आपल्याला 10 सिटां आसा. हय पूण ताणें सपोर्ट बीन केला कोणी तुमकां? कोणाक सपोर्ट करूं ना. हांव तेच म्हणटा जेन्ना हे म्युन्सिपालिटी इलेक्शन अशें आसतालें हाचे पयलीं हांव न्हू आतां अशें कशें जालेलें की जो कोण कॅन्डिडेट म्हणजे पार्टिसिपेट जाता तो इलेक्ट जातकच मागीर ताणें खंयच्या पार्टीन वचप आशिल्लें न्ही. बट अशें ह्या फाटी जालें ना. एक्चुली ह्या फाटी सगळ्यांनी आपआपले सीट्स तांकां दिल्या आनी तांकां आपले म्हणजे BJP सीट ऑर हें म्हणून भितर धाडल्या. सो म्हजें अशें आशिल्लें की एक्चुली इलेक्ट जातकर तांणी एक्चुली तांकां विचारपाचें की तुमी आमच्या पार्टीन येता काय कितें ऑर दुसऱ्या पार्टीन वता अशें. तुमकां खात्री आसा की तुमी येतली म्हणून कशी डेव्हलपमेंटा बद्दल कशें आसा? तुमी वार्डा कशें कितें जाल्लें डेव्हलपमेंटा बद्दल लास्ट? फूल कॉन्फिडन्स आसा हांव येतलेंच म्हणून. डेव्हलपमेंट करपाचो खूब इच्छा आसा म्हणून हांव भितर सरला. नाजाल्यार आजी इतले वर्सां आमकां म्हणजे आमच्या हातून रिजर्व फॉर वुमन्स येवून आशिल्लें. म्हज्या वॉर्डान हें फर्स्ट टायम आयलां जेन्ना म्हजें लग्न जातलें हें फर्स्ट टायम आयलां. सो हांव आय एम फूल कॉन्फिडंट हांव डेव्हलपमेंट करतलें. हांव वॉर्ड नंबर 5तल्यान इलेक्शन कंटेस्ट करता आनी हांव इंडिपेंडंटली कंटेस्ट करता. पार्टीन तुमकां आतां प्रसाद गांवकर आसा जावं सुभाष फळदेसाय आसा तांणी कॅन्डिडेट घातिल्ले तांणी तुमी कोणाक सपोर्टींग आसा तुमकां? ना ना इंडिपेंडंटली कंटेस्ट. आनी जर तर आयले तुमी कोणाकच निवडून येतकीर कोणाक सपोर्ट करपाचो? BJP आसतली. सुभाषान ऑलरेडी सांगला आमची BJPची पॅनलूच आसतलें. तशें कितें सद्या दवरना सध्या तरी अजून कांय ना. विचार करून ओके. डेव्हलपमेंट तुमची इलेक्शनात रावले तुमी फर्स्ट टायम रावल्या कितें विचार करून रावले इलेक्शनात आसतना? लोकां खातीर काम करपाची तळमळ सदांच आशिल्ली. बट अशें चिंतलें की भायर रावन चिंतचे परस भितर सरून ट्राय केल्लें कितें वायट. सो यंग आसा नवे विचार आसा. सो भितर सरून हांव लोकां खातीर सरकारची ज्यो कितें येवजण आसा त्यो लोकां खातीर लोकांच्या दारान घेवन वतले आनी त्यो इम्प्लिमेंट जातल्यो हेची काळजी घेतले. Decided by the chief officer of the municipality. One is of Aparna, one is of Vasta. Aparna has thereafter withdrawn through her proposal Mangaldas Gadi, and accordingly only one nomination paper stands valid to be accepted for the Lok Sabha chairperson. And accordingly, Mrs. Vasta has got elected as the vice chairperson of the Kochura municipality. सांगेचो आदलो आमदार सुभाष फळदेसाय सांगता भाजपान पुरस्कृत केल्ले 10 उमेदवार 10 प्रभागांतल्यान उबे रावल्यात आनी 10च्या 10 वेंचून येतले. कांय अपक्ष आसात पूण ते आमचेच अशें सांगपाक तो विसरलो ना. पूण 80% वयर भाजपाचे पॅनल येतले ह्या विशीं ताणें आत्मविश्वास उक्तायला. पळयात फळदेसायाक. सांगे नगरपालिकेच्यो आयज निवडणुको जावन आसात. भारतीय जनता पार्टी तर्फे आमी 10 प्रभाग त्या सगळ्या वार्डांनी आमचे 10 कॅन्डिडेट प्रभावी कॅन्डिडेट आसात आनीक बरे एफिशियंट आनी हॉनेस्ट अशे फेसीस आमी ह्या सांगे नगरपालिके खातीर आमचे कॅन्डिडेट म्हणून दिल्ले आसा लोकां खातीर. आनी आतां पर्यंत सादारण 10:30-11 जाल्ले आसात. आतां पर्यंत जे मतदान जाल्लें आसा तें भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या संभावी कावन्सिलरांक जाल्लें आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की 10चे 10 भारतीय जनता पार्टीचे सपोर्टेड पॅनल हांगा येतले आनी आमकां परत एक फावटी सांगे नगरपालिका क्षेत्रां भितर भारतीय जनता पार्टीचे कावन्सिलर आनीक कावन्सील घडून येतले. आतां 2022 फुडली इलेक्शन आसा आनी तुमी गेल्ले खेपे आशिल्ले 2 वर्स तुमी इलेक्शन आसा हाजेर तुमी इलेक्शनाचेर कितें पळयता इलेक्शन? तशें पळोवपाक गेलें जर जायत सांगे नगरपालिका क्षेत्र हें इतर नगरपालिकेच्या तुलनेत कमी आसा. म्हणजे हांगा एक 5200 वोटर्स आसात. तशेंच आमचे एक पंचायत सादारण 2 पंचायती 5000च्या आसपास आसात.
तशें 7 पंचायती आनी 1 नगरपालिका हातूंत भितर आसा. तुमी जर पंचायत क्षेत्रांनी पळयलें जर जायत आमचो जिल्हा पंचायत उमेदवार जो आयिल्लो आसा तो ओवर 50% वोट्स घेवन म्हणजे बाकीच्या सगळ्या कॅन्डिडेटाची जर बेरीज अदीक केले जर जायत जाल्यार आमच्या कॅन्डिडेटाची मतां चड आशिल्लीं. म्हणजे सगळे म्हणजे मोर दॅन एनीबडीज म्हणजे सगळ्यांची एकत्रीत करून जितकी जायना तितकी वोटींग आमकां हें आशिल्ली. नगरपालिका म्हणले नंतर 1 नगरपालिका आयजय तुमकां तेंच चित्र येतलें. ओवर 50% ऑफ दी वोट्स वील BJP अलोन वील गेट and rest 50% will get divided amongst all. आणि हातून भितरय आमचे कांय ठिकाणी भारतीय जनता पार्टीचेच कॅन्डिडेट आसात. कारण हे पक्षाच्या चिन्हाचेर निवडणूक जाल्ले न कारणान आमच्या एक प्रभागा भितर 1-2 कॅन्डिडेट आसपाकय शकता आसाय बी. पूण आमी वेळोवेळी आमच्या पॅनलाचे सगळ्या उमेदवारांची एकत्रीतपणे बैठक घेवन आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांची एकत्रितपणे बैठक घेऊन माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आमचे सगळे भावी काउन्सिलर्स आणि आता आसा ते उमेदवार हांकां मार्गदर्शन केल्लें आसा. तशेंच आमचे जे ह्या सांगे नगरपालिकेची निवडणुकीची जबाबदारी जांचे कडेन दिल्ली आसा प्रभारी म्हणून ते ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर पक्षाचे सरचिटणीस आणि किमान 5 वेळा ह्या 10 काउन्सिलरांची एकत्रित बैठक घेऊन आमच्यो स्ट्रॅटेजीज प्लॅनिंग सगळें केल्लें आसा. आमच्या प्रत्येक बुथाचेर आमच्या कार्यकर्त्यांची आणि आमच्या उमेदवाराच्यो गाठी बेटी आमी घालून दिल्ले आसात. निश्चितच ताचो फायदो संघटन कामाचो फायदो म्हजे कार्य करपाची पद्दत आनीक आमचे सगळे कार्यकर्ते जे एकजुटीन आमच्या पार्टीन दिल्ल्या जे उमेदवार आसात तांच्या फाटल्यान भक्कमपणे आसात आनीक हें यश आमकां अभूतपूर्व अशें मेळटलें. 5 नगरपालिकेच्या निवडणूक जाता तातूंत भितर सांग्यार एक आसा. सांग्यार टोटल 10 वार्ड आसा आनी 10 वार्डां भितर 43 कॅन्डिडेट आसा. तातूंत 23 बायलो आसा आनी 20 दादले आसा. सगळे कडेन अटीतटीचे चडशे आसा. कडेन 5 आसा, कडेन 2 आसा, कडेन 3 आसा. अशें सगळे वार्डांनी बरी आसा. पूण हातूंत एक गजाल म्हळ्यार आमकां सुभाष फळदेसाय जे हांगचे लास्ट इयरचे कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी पयलींचे MLA जावन गेले ताणें सांगलें की सावित्री कवळेकर हिणें हांगा 10 कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केल्लो आसा. ही खरोच एक वेगळीशी गोश्ट आसा. कित्याक BJP की तो म्हणटा आपल्यान 10 कॅन्डिडेट दवरले, 6 कॅन्डिडेट BJP सपोर्ट केल्या आनी सावित्रीन भितरल्यान अनेक लोकांक सपोर्ट केल्या भितरल्यान 10 कॅन्डिडेट आनी तिगे 10 कॅन्डिडेट अशें BJPच्या भितर ही वांटणी जातली, मताची वांटणी जातली. आनी त्या भायर प्रसाद गांवकर हाजे आनी ही एक बरी चुरस आतां सद्याक पळोवपाक मेळटली सावित्री कवळेकर आनी सुभाष फळदेसाय. कित्याक आतां त्या निवडणुकी सावित्री फळदेसाय हिणेंय हांगा कॉन्टेस्ट केल्लें आनी ही एक मोठी हे आसा की सुभाषान हाजेर ऑलरेडी आपलो स्टेटमेंट दिल्लो आहा की अशें तिणें ऑलरेडी हें घातलें आनी तिजो एक कॅन्डिडेट ताका ताणें रात पयशे घेता आसतना रंग्यात पकडलेलो आहा राती. आनी येता त्या विधानसभेच्या निवडणुकी लागीं आसा आनी ताजे वयल्यान ही मोठी घडामोडी आसा. दुसरी वडील आतां पर्यंत 12 पर्यंत जेन्ना लास्ट रिपोर्ट आयलो तेन्ना 47% हांगा वोटींग जाल्लें आसा. आनी खरोखरच 12 म्हळ्यार इतली वोटींग जावप म्हळ्यार बरी मोठी गोश्ट आसा. आनी इलेक्शनाची वोटींग 85% हातूंत भितर वतलें अशें दिसता. गोवा त्रिफाचे प्रहार सावडेकर सांग्या वयल्यान. दिवचलच्या कारापूर सरवण पंचायतीच्या प्रभाग नंबर 2चे पोटवेंचणुके खातीर 85.96% मतदान जालें. 5 उमेदवार वेंचणुकीच्या रिंगणात देंविल्ले जाल्यार वेळी पंचायतीच्या प्रभाग 4 खातीर 65.59% मतदान जालें. मिळूया परत ह्याच महिन्याची 26 तारखेक पळोवपाक निकाल मोगासचो.